Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Mogla Papa, Mogla Gesù, Mogla Gesù, rivela. तुझ्याच नावान हांगासर उबें आसा जेजू. तुजे पातयेन जेजू. म्हज्या तोंडांतल्यान तूं उलयता म्हणून जेजू. तेच भाशेन जेजू हे देवाचें उतर आयकतल्यांकूय जेजू तुज्या हातांत घालता जेजू. ताजेर आनी म्हजेरूय जेजू तुजी महिमा देव जेजू. तुजेच कृपेन हें सगळें घडोवन येवं जेजू. म्हज्या उस्तंगी न्हय जेजू, म्हज्या मना प्रमाणे न्हय जेजू, म्हज्या उतरा प्रमाणे न्हय जेजू, पूण तुज्या उतरा प्रमाणे जेजू. कित्याक हें तुजें उतर जेजू, म्हजें न्हय जेजू. सगळें तूं कर म्हूण मागता जेजू. आनी सगळ्यांक पडयतल्यान जेजू तुज्या हातांत घालता. हें सांगता बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन, आमेन, आमेन. आयज ह्या देवाच्या उतराची टॉपीक आसा जे कोणाक देवान वेंचून काडल्या, आपणाचे पाटलावदार म्हणून, आपणाचे फॉलोवर म्हणून तांकां देव आज कितेंय जाल्यार शिकोवंक सोदता. मोगाच्या बाबोनीं हें उतर दितना हांव हें तुमकांच म्हूण दिना, पूण पयलें तें म्हाका आनी उपरांत तें तुमकां सोदलें. Praise the Lord. Hallelujah. तो सुरवात आमी करूया. म्हजो पयलो पॉयंट आसा देवान पाटलावदारांक कित्याक वेंचून काडलें. म्हजो पयलो प्रश्न देवान फॉलोवर्स वा पाटलावदारांक कित्याक वेंचून काडलें. देवाचें उतर आमी घेवया. दुसरी समूर्त 7वो आवेसवो आनी 8वी बोड. देव आमकां कितें सांगता तें चित दिवन आयकुया. पूण ताणें तुमचो मोग केलो देखून आनी तुमच्याच पुर्विल्यांक दिल्लो सोपूत पाळचे खातीर सर्वेस्परान आपल्या बलिश्ट बावल्यांक तुमकां भायर काडल्या आनी गुलामपणाच्या घरांतली इजिप्ताच्या राजा फारावाच्या हातांतली तुमकां सोडयल्या. Praise the Lord. Hallelujah. मोगाच्या बाब भयणींनो, पयले सुवातेक आमकां जी कोण आमी पाटलावदार म्हणून सजमतां देवाची जेजूची ती आमच्या बळान आमी कांयच करूंक ना, आमचे शक्तीन आमी कांयच करूंक ना, पूण त्याच देवाच्या मोगान आपुरबायेन त्याच देवान आमकां वळखून हें घेतल्यार आपणाचो पाटलाव करूंक वेंचून काडला. ताच्या मोगा खातीर, ताच्या मोगान न्हय आमी कितें केलां म्हणून न्हय देवा सोबेन आमी कितें बरीं जाल्यां म्हणून न्हय, पण आमी जल्माक येवचे आदीं देवान आमकां वळखली आनी त्याच पासून देवान आपणाच्या मोगान आपुरबायेन आमकां आपणाचें दायज जावूंक वेंचून काडलें. केदो व्हडलो भाग आमकां देवाचो, केदो व्हडलो मोग हो देवाचो आमकां. मोगाच्या भाव भयणींनो, हो देवाचो मोग आमी दोर गोळे घेवन मनांत हाडून आमी एक पावल मारून घडोवचो. कित्याक देव म्हणटा आख्खो संवसार, आख्ख्या संवसाराची वर्सां जायती आसा तितली तुमकां वेंचून काडूंक ना, पूण थोडीच जाण जी आपणाचें उतर पाळटली तांकां वळखून तांतली तुमकां एक एकल्याक वेंचून काडल्या. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाच्या बाबून देव आमकां आपणाचें दायज, आपणाची गिरेस्तकाय करून
आमकां विसरून काडला. तर आमी ह्या वेळार त्याच देवाच्या उतरांतल्यान आयकुया. 7वा 6वी तुम्ही तुमच्या सर्वेस्परा देवा संस्कारलेली पोरसां. Praise the Lord. पृथ्वीच्या सगळ्या पोरसां मदली तुमकां सर्वेस्परान आपलें दायज करूंक वेंचून काडला. Praise the Lord. Hallelujah. काय बरो आमचो देव. आख्या संवसाराच्या पोरसांतली देवान म्हाका आनी तुमकां जी वेंचून काडल्यात म्हणटात, फॉलोवर्स म्हणटात, तांकां आपणाचें दायज, आपणाची गिरेस्तकाय दिवंक आमकां वेंचून काडला. Praise the Lord. पयले सुवातेर आमी हो देवाचो मोग अणभवया, देवाची अपुरबाय अणभवया, देवाची नदर काय बरी आमचेर आसा ती आमी ओळखुया आनी कितेंय करूंक आमी फाटीं सरचें न्हय ह्या देवाच्या मोगा पासून. देव म्हणटा 7वे वळींत सर्वेस्परान तुमचेर आपलें काळीज दवरलां आनी तुमकां वेंचून काडला. देवान आपणाचें काळीज, आपणाचो हुस्को, आपणाचो मोग, आपणाची वेसां, आपणाचें दायज सगळें आमचेर दवरलां, आमकां फावो करूंक वेंचून काडला. पूण तें बेश्टेंच मेळचें ना. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आपले काळीज दवरलां आनी तुमकां वेंचून काडला. आपणा काळजा सारकी जावंक देवान आमकां वेंचून काडला. मोगाच्या बाबतींत देवान आख्खो संवसार रचलो. ही आख्खी संवसाराची पोरसां देवान मोगान रचली. पूण ह्या आख्ख्या संवसाराचे पोरजें देवान नाकारलो, देवाक दुखयलो आनी देवाक दुखी केलो. देव कंतवलो हे पोरजें हांवें रोचल्या म्हणून. पूण तातूंत थोड्याच जाणांक देवान आपणाची खुशी करून आपणाच्या काळजा सारकी जावन देवान वेंचून काडलां म्हणून देव आमकां उतरांतल्यान सांगता. कित्याक सगळ्या पोरसां परस तुमी संख्येन एकदम थोडी आसल्या. Praise the Lord. Praise the Lord. हेर पोरसां परस तुमी संख्येन चड म्हूण न्हय, कित्याक सगळ्या परस तुमी संख्येन एकदम थोडी आसल्या. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. काय बरो आमचो देव. इतलो आमचो मोग करता, इतलो आमकां रावता, इतलो आमकां आमचे सगळे आशेता, हांव देता. पूण जायते फावटी आमी कितें करता? आमी ताका नाकारता, आमी ताका पयस करता, आमी ताका दुखयता आनी ताचो मोग आमचे सगळे आमी उणें करता. तो दुसरे समोरती 8वे आवेस्वरान 17वे वळीन आमी पळोवया कितें म्हणटा तो. 8वा आवेस्वर 17वी वळ. आमच्याच बळान आनी आमच्याच भावल्याचे सोबतेन ही गोडवी आमी जोडल्या अशें तुमच्यान मनान चिंतूंक नाका. जायते फावटी आमी कितें म्हणटा? हें म्हज्या बळान जाता, हें म्हज्या शक्तीन जाता, हांव हितू मागणें करतूं जाता, हांव हितू देवा वेळ दितूं जाता, हांव हितू देवा सेवा करतूं जाता. पूण ना म्हाज्या बळान, आमच्या बळान, आमचे शक्तीन हें कांयच घडना. पूण देव पटवेदार आनी देव काकलूतसार आमचेर ती काकलूत आनी दोयार आनी तो मोग वतयता. देखून देव आमकां वाडयत आसा, वाडयत आसा, आमच्यो वाटो उक्त्यो करीत आसा. आमी बरी म्हूण न्हय, आमचे पदवेन म्हूण न्हय, आमी इतली मागणी करता म्हूण न्हय, इतलो वेळ जेजू सांगता सारता म्हूण न्हय त्या उतरान. पूण पयलो देवाची पदवी,
देवाचें बळ, देवाची शक्ती, देवाची कृपा, देवाचो पवित्र आत्मा, देवाची नदर आनी देवाचें उतर आमच्या सांगात आसा देखून आमी आयज पासून चलोंक देव आदार आनी घटाय आनी बळ दिता. पूण हें चलतना देव आमकां शीट कायता, जायते फावटी शीट कायता, जायते फावटी आमकां अलर्ट करता, खंयसर आमी चुकता तें. आनी तेन्ना आमी बरो घालचो न्हय, तेन्ना आमी देवाचेर आड वेची न्हय, तेन्ना आमी देवाक उलो मोग दिवचो न्हय, तेन्ना आमी देवाचेर निराशी जावचो न्हय. कित्याक 8वे आवेस्वरांत 5वे वळी देव म्हणटा, एक बापूय आपल्या भुरग्यांक शिक्षण दिवन ताका तयार करता, तेच परी सर्वेस्पर तुमचो देव शिक्षा लावून तुमकां नितायेर हाडटा म्हूण मनाक दवरा. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. जायते फावटी आमी चुकता, जायते फावटी आमी देवाक दुखयता, जायते फावटी ताचे नेम कायदे प्रमाणे आमी चलना. आनी जेन्ना देव आमकां उतरांतल्यान शिटकायता, शिकयता, वाडयता, तेन्ना आमी ताका पाडो दिवंक गरज न्हय. तें उतर इजी घेवंक न्हय, कित्याक देवाक जाय आमी देवाचें दायज पडयलेलें. ताचे काळज आसा की ताचे काळजान ताणें आमचो मोग केला, तो मोग आमी दर घडयेक ताचो मोग ओन दवरलेलो ताका जाय. न्हय आमी खाला पडलोलीं, न्हय आमी निराशी जालोलीं, न्हय आमी भिरांतीन भरलोलीं. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. रोमकाराच्या पुस्तकांत 8वे आवेस्वरांत 29 वळ. Romans 8 verse 29. मनशांनी देवाच्या पुताचो रुपकार घेवचे खातीर आनी असो तो सोमेस भावा भयणी मदलो माल बडो जावचे खातीर देवान तुमकां आदी फुडेंच मोगान बोडकून काडल्यान आनी नेमल्यान. प्रेज द लॉर्ड. खऱ्यानच आमी ह्या संवसारांत येवचे आदी देवान आमकां बोडकून काडलेली. जायत घडये देव आमकां इतली वर्सां रावतालो, केन्ना ताची भुरगीं परत ताचेशी येतलीं काय म्हणून. पूण जेन्ना आमकां देवाच्या उतरांतल्यान ताचो मोग आमी अणभवलो, ताचें सत कितें तें आमी ओळखून घेतलें आनी आमी खंयच्या रस्त्यान वांकड्या रस्त्यान आसा आनी स्वताचो रस्तो तेच देवाचें उतर कुडीत करता, उक्तें करता, तें आमी ओळखून घेतलें. त्याच देवान आमकां जल्मचे आदी ओळखून घेतली आनी आमकां नेमलेली त्या वेळार. आनी इतलीं वर्सां देव म्हाका, हांव म्हजेंच सांगता, म्हाका इतलीं वर्सां देव रावतालो. मोगाच्या भाव भयणीनो, इतलो देव आमचो मोगान, इतलो देव आमच्या हुस्क्यान भरलेलो. शेवटी जें कितें देवाक जाय, जें कितें देवाक मानवता, तेच देवान आमचो आनी ताचो वेळ येतकच आमकां सगळें उक्तें केलें. ताच्याच उतरांतल्यान आमकां सत गमन येयलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. आतां आमचो दुसरो पॉयंट आसा, कशें आमचें जिवीत जावचें. देव आमकां कुडीत करता, आमचें जिवीत कशें जावचें तें. दुसरे समृद्धींत 10व्या आवेस्वरांत 16वे आनी 17वे वळींत. दुसरी समूह 10वे आवेस्वर 16 आनी 17. म्हणटच तुमच्या काळजाची सुनोट करात आनी ह्या फुडें आपल्याच वाद्याची जावू नाका. प्रेज द लॉर्ड.
प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. देव आमकां उगडास करता, आमकां सांगता तुमचे काळीज, तुच्छ काळीज उतरांतल्यान पळयात, तुमचें मन तपासात, जे तुमी कितें करतात तें सारकें आसा वा ना सारकें. ताचो जबाब तुमकां त्याच जेजू उतरांतल्यान फावो करता म्हणून. त्या पासत तुमच्या काळजाची सुनोट करात म्हणटा. तुमचे काळीज आपणाच्या उतराक उक्तें दवरात. तुमच्यो चुक्यो खंय जाता, तुमी खंय चुकतात, कितें आमी पाळटात, कितें आमी करता, कितें आमी करूंक जाय आनी तें करिनासतना रावता, तें जेजू म्हणटा तुमी तपासून पळयात. एक एकली तपासात तुमचे काळीज, एक एकली तपासात तुमचें मन, तुमच्यो चुक्यो, तुमचे गुन्यांव खंय जातात ते. आनी तेच देवाचें उतर आमकां जबाब दिता. हे सगळे आमचे प्रश्न, सगळे आमचे प्रश्न सुटावे करता त्याच देवाच्या उतराक. मोगाच्या बाबीनो, जर तर आमी देवाच्या उतराक चिकटून रावले जाल्यार, जर तर आमी देवाच्या उतराक आयती रावली जाल्यार आनी देवा लागीं मागून त्या प्रश्नाचो आमी जबाब मागलो जाल्यार जरूर देव त्या उतरांतल्यान सगळे आमचे उगडावें करता. तर आयज देव आमकां, म्हाका आनी तुमकां सगळ्यांक देव मागता तुमच्या काळजाची तपासणी करात म्हणून. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. कित्याक सोर्गेस्पोर तुमचो देव म्हणल्यार देवाचो देव, दोनयाचो दोनी, व्हडतो, बलिश्ट आनी भिरांकूळ देव. तो मनशाची तोंडां पळयना, लोचूय घेना. Praise the Lord. Praise the Lord. हे देव आमकां कित्याक करूंक लायता काय? आयज जायते आमचे प्रिचर आसा, जायते आमचे पास्टर्स आसात, जायते आमचे फॉलोवर्स आसात. ते म्हणटात ताच्या उतरांतल्यान ते म्हणटात देव भिरांकूळ न्हय, देव भिरांत घालता तसलो न्हय, देव जजमेंट करता तसलो न्हय, देव. आनी हे भाशेन जायते एंटी क्रायस्ट म्हणलोले आनी ना. मोगाच्या बाबड्यान देव म्हणटा व्हडतो देव, दोनयाचो दोनी, व्हडतो, बलिश्ट आनी भिरांकूळ देव. भिरांकूळ देव म्हूण देवूच आपणाच्या उतरांतल्यान उलयता. तर जें कितें आमी करता तें देवाचे भिरांतीन करून फुडें सरूंक जाय. न्हय आमकां जाय ते भाशेन. कित्याक आमच्या वाद्याची देव म्हणटा जायनाकात, आमच्या मनाची आमकां जायनाकात, पण आपणाची भिरांत धरून चलत. आयज जायते फाल्स प्रिचींग चलत आसा. देव भिरांकूळ न्हय म्हणटा, देव जजमेंट करचो ना म्हणटा. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज आख्खो संवसार कश्ट होता, आयज आख्खो संवसार पीड वता हे दुयेंसा उदेशी. कित्याक काय? देव तरी भिरांकूळ न्हय, देव तरी कास्ट लावपाचो न्हय जाल्यार हें कित्याक घडलें सगळें? हें कित्याक घडटा आमचें सगळें? हे आख्ख्या संवसाराक आतां दुखी कित्याक आसात काय? मोगाच्या भावनो, खंयसर ना जाल्यार खंयसर आमची चूक जाल्या आसा आनी आमी ते चुकीची भिरांतीन रिपेंट जावंक जाय. आयज जायते भाशेन उलयतात, शिकयतात, देवाची उतर परगडटात, पूण देव म्हणटा तुमच्या वाद्याची तुमी जावूं नाका. आपूण भिरांकूळ देव म्हणून, आपूण पोतवेदार देव म्हणून, आपूण बलिश्ट देव म्हणून, आपूण दोनयाचो धनी आनी राजांचो राजा. ताचे मुखेल आमी फकाणां करूंक जायना. म्हाज्या बाबा आमकां एक जजमेंट आसा म्हणून आमी उगडास करूंक जाय. आयज आमकां देव कांयच करिना जाय, पण एका दिसाक आमकां जजमेंट आसा म्हणून आमी उगडास करून ताचे भिरांतीन देवाचें उतर जें देव सांगता ते भाशेन आमी उतर दिवंक गरज आसा. न्हय आमच्या वाद्याची जाय,
देव तोंड पळोवन तो मनशाची तोंडा पळयना आनी तो लॉजूय घेयना. देवाक आमचे सोशले कांयच येनाका, पूण देवाक जाय आमचे सोशले बरें काळीज, बरें मन, आपणाच्या पावलांनी चललेले, आपणाचे कमांडमेंट्स, आपणाचे कायदे पाळलेले, न्हय आमच्या वाद्याची जावपाचे. पूण मनीस लोकांची तोंडां पळोवन कामां करता. प्रेज द लॉर्ड. आयज आख्खो संवसार गुलामात आसा, कित्याक मनीस आपणाचे पदवेन चलता आनी मनशान आपण देवाचे पोचे आपणाच्या गुलामान घेतलेली आसा. आनी होच पोजा देवाची सगळी सांडलेली आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. देवापासून देवाची भिरांत धरून आमी पावल मारूंक शिकया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. दुसरी सुमूल 10 आनी 12वी वळी आमकां तशेंच म्हणटा, इस्रायला, आतां सर्वेस्पर तुजो देव तुजे लागीं कितें मागता? मागता तें इतलेंच, सर्वेस्परा तुज्या देवाचे तुवें भेन दवरचें. भेन दवरचें म्हणजे भिरांत दवरची, ताच्या रस्त्यांनी चलचें, ताचो मोग करचो, सगळ्या तुज्या आत्म्यान सर्वेस्परा तुज्या देवाची सेवा करची. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. देवच म्हणटा आपणाची भिरांत धरून तुमी चलचें. आपणाची सेवा करतात तेन्ना सगळे आपणाच्या आत्म्यान आनी काळजान ती करची. आमच्या मनान आनी आमच्या काळजान आनी आमचे जाणवायो देशी करची न्हय. देव स्पश्टपणी सांगता, देव उक्तीपणी सांगता, हांव तुमचे लागीं इतलेंच मागता, सगळे देवाचें तुवें भेन दवरचें, ताच्या रस्त्यांनी चलचें, ताच्या रस्त्यांनी न्हय आमच्या रस्त्यांनी. आमकां जाय ते भाशेन, लोकांक जाय ते भाशेन न्हय, पूण एकट्याच देवाक जाय त्या रस्तो आमी दवरचो. आनी तो रस्तो चलोवंक देवान आमकां देवाचें उतर दिल्लें आसा, देवाचे मांडामेंट दिल्ले आसा, देवाचे कमांडमेंट दिल्ले आसा. तोच रस्तो आमी दवरुया. प्रेज द लॉर्ड. आनी ताचो मोग करचो, सगळ्या तुज्या आत्म्यान सर्वेस्परा तुज्या देवाची सेवा करची. मोगाच्या भावने जायत बरें आमकां देवान सेवक, ताचे सेवक म्हूण विचून काडला. तेन्ना सगळ्या उर्बेन, सगळे उमेदीन, सगळे खुशालकायेन आमी ताचो भाव करूंक फुडें सरूया. आनी तेच भाशेन सगळ्या स्वतान न्हय ताका फटयल्यार तो सगळें जाणा. आमी बरें ताका फटयत, आमी बरें आमच्या मना प्रमाणे चलप, पूण देवाक आमी कधीच फटोवंक जायना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. तिसरो म्हजो पॉयंट, देव आमचे सगळे कितें मागता. प्रेज द लॉर्ड. देव आमचे सगळे कितें मागता. 2 दुताचो इतिहास 17:27. 17:27 इतिहास 27. ह्या वस्तू वरवीं सांसपून जाल्ले पळोवन मनशांनी आपणाक सोदून काडूंक देवान अशें केलां. तरी तो देवान अशें केलां. सांसपून सोदून काडूंक देव आमकां खंय मेळटलो काय? सांसपून सोदून काडूंक देव आमकां खंय मेळटलो काय? तेच भाशेन दुसरे सुमूर्तींत 30 chapter 13, 12 आनी 14 आमकां अशें म्हणटा, देवाक सोदूंक आमी स्वर्गार वचूंक नाका, देवाक सोदूंक आमी समुद्रांत वचूंक नाका, देव आमचे लागींच आसा. तें जावन आसा देवाचें पुत्र, तो आमचे लागींच आसा. ताका सांसपून सोदून काड, ओळखून घे.
देव कितें आमकां सांगूंक सोदता, देव आमकां कितें शिटकायता, देव आमकां कितें करूंक लायना, देव आमकां कितें करूंक लायता, सगळें ह्या सांसपून देवाक सोदून काड आनी तुजो भावार्थ घट करून. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. मोगाच्या भाव भयणींनो, आमचो भावार्थ घट आसूंक जाय. जेन्ना आमकां देवान विंचून काडलेल्यान फाटलावताना फॉलोवर्स म्हणटात ताका आमची वाट ओशीर, आमची वाट रोड न्हय. आमकां ओशीर दारवंटांतल्यान चलतना आमकां जायतें सोंसूंक पडटलें, जायते कश्ट पडटले, जायते फेस करूंक पडटले, जायते सोडूंक पडटले. मोगाच्या बाबून तेन्ना आमी आलोंक दोलोंक शकना. तेन्ना देव आमचे लागीं मागता, सांसपून देवाच्या उतरांतल्यान तुजो भावार्थ तूं घट करूना. आयज तर आमचे लागीं तो भावार्थ ना, आमी मेलेलीं. आयज तर आमची नदर जशें दावीद ल्हान भुरगो तो येदे व्हडल्या गोलियाताक तो फेस करूंक गेलो. कोणाचेर पातून तो फेस करूंक गेलो. मोगाच्या भावा भयणींनो, ताची नदर त्या गोलियाताचेर पडोंक ना. ताची नदर तो येदो व्हडलो गोलियात म्हूण ताची नदर त्या गोलियाताचेर पडोंक ना. पूण तेज्यान व्हडलो आमचो व्हडलो जेजू आसा, ताचेर ताणें नदर मारून ताणें गोलियाताक हारयलो. गोलियाताक मारून उडयलो. एक ल्हान भुरग्यान गोफीण आनी एकूच फातर घेवन कोणाचेर फातर गेलो जायतो, त्याच जेजूचेर. मोगाच्या भाव भयणींनो, आयज आमचे मुखार जायते गोलियात येतात, पूण ताका आमी भिवची गरज ना. कित्याक देव आपणाच्या उतरांतल्यान म्हणटा, हांव तुमच्या सांगाताक आसा, तुमी भियेनाका. हांव तुमचे फुडें आसा, तुमी भियेनाका. हांव तुमकां केन्नाच सांडचो ना आनी सोडचो ना. I will never fail you and I will never forsake you. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. मोगाच्या भाव भयणींनो, ही देवाची उतरां घेवन आमी पावल मारूंक गरजेचें. कित्याक देव उतरांतल्यान फटींग मारिना. देव फटींग देव न्हय आमचो. देवाक फटी मारून रिपेंट जावपाची गरज ना म्हूण देवाचें उतर सांगता. प्रेज द लॉर्ड. एक उतर देवाचें सोप. कित्याक देव म्हणटा, आपूण जावन आसा ती वाट, सोप आनी जिवीत. ताचे भायर आनी जिवीत ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. तर सांसपून देवाक आमी सोदून आमचो भावार्थ घट करुया. मोगाच्या भाव भयणींनो, जायते कश्ट पडटा, जायती आगोडाय आमकां फेस करूंक पडटा. जेन्ना अब्राहमान एकटोच ताचो पूत आसलो आनी एकटोच पूत त्या जायत्या वर्सांनी जल्मलो. देवान ताका सांगलें, ताका म्हाका बोली दी म्हणून. अब्राहम फाटीं सरोना. अब्राहम वेता मुखार, पूण देव तशें करूंक दिना. जायते फावटी देव आमकां फुडें सर म्हणटा आनी देव सगळें समाधान करता, पूण आमी फुडें सरो पावल मारून फाटीं सरता आनी देवाक आमी दुबावता, देवाक आमी नाकारता, देवाचेर आमचो विश्वास दवरिना, देवाचेर आमची नदर दवरिना. आमची नदर फकत आमच्या प्रॉब्लेमाचेर आसता, आमची नदर फकत त्या गुन्यांताचेर आसता. पूण ताच्या व्हडलो देव आसा म्हूण आमी विसरता. म्हज्या भाव भयणीं, देवाचे मस्तक म्हणल्यार आख्खो सोड आनी त्याची पांयाची मणी म्हणल्यार आख्खो संवसार. येदो व्हडलो आमचो देव, ताका आमी पळोवया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. जेन्ना रादर आमकां जायते फावटी हें उतर सांगता आनी तें उतर म्हज्या मनान घट रिगला आनी हांव देवा जेजू त्या उदकांतल्यान
चलतना पळयता आनी तो पेद्रूक सांगता यो तुयी उदकांतल्यान येवंक शकता पूण पेद्रूची नदर त्या नाराचेर वयता आनी पेद्रू बुडूंक सुरू जाता मोगाच्या बाबूनी असली गोश्ट आमची जावंक दिवनाय आमची नदर त्याच जेजूचेर पडों दी तो आमकां केन्नाच बुडोवचो ना तो आमकां केन्नाच हारोवचो ना पूण आमची नदर आमचे बाबाक घट करूया त्या जेजूचेर दवरून जेजू भायर आमकां कांयच एक बरेंपण ना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 आनी निमणे सुवातेर जाकोबाची चीट दुसरो आवेसवोर 14वी ओळ जाकोबाची चीट दुसरो आवेसवोर 14वी ओळ म्हज्या बाबान पळयलो आपणा भावार्थ आसा म्हूण कोण कोण म्हणटी पूण कोन्यांनी ती आपलो भावार्थ दाखयना जातीत जाल्यार तो भावार्थ ताका कित्याक उपकारता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड आज आख्खो संवसार म्हणटा म्हाका भावार्थ आसा म्हजी नदर जेजूचेर आसा हांव भावार्थान चलतां पूण जें जेजू कितें करूंक लायता तें करूंक आमी फुडें सरोना जाल्यार देवाचेर दवरून लक्ष आमचें मन आमची नदर आमची तर तो भावार्थ आमची कूड तो भावार्थान आमी चलना जाल्यार आमची कूड मेलेली जसो पवित्र आत्मो ना जाल्यार आमची कूड मेलेली तेच भाशेन भावार्थ आमी कोन्यांनी दाखयना जाल्यार आमची कूड मेलेली मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां इतलो व्हडलो देव आसा ताचेर आमी फोकस करुया ताचेर आमी लक्ष दवरुया तो आमकां केन्नाच सांडचो ना आनी केन्नाच सोडचो ना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया कित्याक तेंच जाकोबाचे दुसरे आवेसवरान 26वे वळींत आमकां म्हणटा जशी प्राणा विणे कूड मेलेली जाता तसोच भावार्थ कोन्या विणे मेलो जाता प्रेज द लॉर्ड तर आमी देवा मुखार मेलेली जावन दिवचे न्हय म्हज्या भावांनो जर तर आमी देवा मुखार मेलेली तर आमी देवाची भुरगीं न्हय आमी देवाची पाटलादारां न्हय आमी त्या सैतानाची पाटलादारां कित्याक आमी देवाचेर खातें नासतना भिरांती सैतानाक आमी जागो दिता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया ते पासत आमचो भावार्थ देवाचेर घट करुया देव फटींग न्हय देव आपणाचे उतर सांबाळटा आनी त्याच उतरान वाडुया आनी चलुया आनी देव म्हणटा आमकां जे कोण आमी पाटलादार आसा ती आपणाच्या उतरांतल्यान तो म्हणटा तुमकां कितें जाय तें तुमी वेंचून काडात तुमकां जिवीत जाय तुमकां मरण जाय तुमकां आशिर्वाद जाय तुमकां शिराप जाय देव आमचे लागीं म्हणटा कित्याक जेन्ना आमी ताची खऱ्यानच पाटलावदारां जाल्यार फॉलोवर्स जाल्यार ताकाच आमी ताच्याच उतरा प्रमाणे ताच्याच तो सांगता ते प्रमाणे आमी चलुया चलुया आनी चलुया फाटीं सरचें न्हय दाव्यान उजव्यान पळोवचें न्हय पूण आमची नदर फकत मुखार आसूं त्याच जेजूचेर आसूं प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया